आमका नाका कलवट जाल्लो आमका नाका कलवट जाल्लो आमका नाका कलवट जाल्लो आमका नाका स्नेहा वालोर तुका तुवें पयलो आमचो कलवट हांगासर येस आमका नाका कलवट जाल्लो आमका नाका कलवट जाल्लो आमका नाका कलवट जाल्लो आमका नाका येस मायकल आयज तुमी सगळी कलवटाच्या कुशीक जमल्या कितें रिजन आयज भायर सरपाचो? पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक आमच्या प्रेस भावांक येवकार. आयज आमी आमच्या गांवांत आसगांवांत हांगासर नियर पालोटी कडेन येयल्यात कित्याक इश्यू आसलो कलवटाचो. फाटल्या दिसांनी तुमी जाणा आसले मिडियाचेरूय गाजलेलें जेन्ना आख्खो गांव एकठांय जाल्लो. हो हांगासर एक प्रोजेक्ट येता रिवोचो आनी हो रिवोचो प्रोजेक्टाक लागून हांगासर हे व्हावाच्या कुशीक एक कलवट करपाक आसलो तो. मागीर पंचायतीन आनी आमच्या लोकांनी सगळ्यांनी मेळोन तो आडयल्लो आनी ताका काडपाक लागलो. तेणें हें घातलेलें कॉन्क्रिटीचें कलवट बांदपाक हें करी तेन्ना खंय तरी लोकांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन पंचायतीनूय लोकांक सपोर्ट केलो आनी पंचायतीन तेजें हें एनओसी बीन सगळें रिवोव केल्लें आनी ताका बंद केल्लें तेजें टेम्पररी तेजें करपाक. आतां कितें आसा हो विशय पंचायतीन आनी तसोच आमच्या गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी मेळोन कोर्टाक घातलेलें आसा मॅटर आनी कोर्ट मॅटर चलता. आनी जे पर्यंत आमी काल पंचायतीन गेल्ले आमकां पंचायतीन कळयलें आसा आनी पंचायतीन आमकां सांगलेलें आसा की जेन्ना ते कोर्टाक गेल्ले कोर्टाचे हेका अशें सांगलेलें आसा की तांकां आतां कोर्टाक तेंच्यांनी WRDन एक लेटर प्रोड्यूस केला की टेम्पररी सस्पेन्शन तांकां दिलां म्हणून सस्पेंड केलां तांकां टेम्पररी सस्पेन्शन दिलां म्हणून. सो आमचो आतां एकूच मागणी आसा आनी एकूच प्रश्न आसा WRD मिनिस्टराक आनी ह्या WRD खात्याक की तुमी तांकां टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक दिला? आमचो आख्खो गांवचो लोक जो आसगांवचो गांवचो लोक आसलो आनी प्लस पंचायत बॉडी आमच्या गांवच्या लोकां वांगडा आसली. आमकां जाय आसलें हेजेर रिवोक करचें की हो ताका परमिशन दिवचेंच न्हू म्हणून. टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक दिला हितून अशें आमकां दिसता की दाल में कुछ काला है कितें तरी अशें आसा काय. WRD मिनिस्टर जावं WRD डिपार्टमेंट आनी ह्या रिवोच्या मदीं कितें तरी आसा काय. कित्याक लोकांक अशे प्रश्न पडले की लोकांक जाय आमचो हो सरकार आनी हे WRD खातें जें आनी WRD सुभाष शिरोडकर जो मिनिस्टर आसा तेणें एश्योरन्स दिल्लें आमचे गांवचे लोक आमच्या ऑनरेबल MLAकूय घेवन तेन्ना ताका मेळपाक गेले तेन्ना तेणें सांगलेलें WRD मिनिस्टरान की आपूण ते रिवोक करता ताका आमी हें परमिशन दिना तेजें ताबडतोब रिवोक करता म्हणून अशें आश्वासन आमच्या गांवच्या लोकांक प्लस MLA आसली उपस्थित तांकां दिल्लें. जाल्यार हे आयज हे आपालिपा कित्याक जाता हे आपालिपा कित्याक खेळटात टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक? आमी मागता आमचे गांवचे लोक टेम्पररी सस्पेन्शन नाका ताका तेजें लायसनूच पर्मनंट रिवोक करचें पर्मनंट रिवोक. कित्याक हो कलवट जालो जाल्यार हांगासर खूब घटना अशी घडटली जी आमचे गांवचे लोक सोसूंक पावचे ना. होच आमचो एक विचार घेवन आमी आयज हांगा जमलेले आसा आनी हीच आमची मागणी आसा की तेजो पर्मनंट ताका रिवोक करचो न्हू लायसन तेजो सस्पेन्शन बीन कांय नाका पर्मनंट हीच आमचे विचार आसा. तो आमचे प्रेस भावां कडेन मागता की तुमी आमच्या गांवच्या लोकां कडेन तुमी प्रश्न करपाचे की ते कित्याक लागून हांगा येयल्यात. PWDन काम केल्लें आसा आनी म्हज्या टायमार 1973 हो ब्रिज बांदलेलो कलवट आनी हो कलवट आतां 73 टू आयचे दीस पर्यंत म्हाका दिसता 50 वर्सां जालीं आनी हेजेर परत डायवर्शन घेता दॅट इज नॉट रायट एट ऑल. आनी थंय हेजे कांय एक्सटेंशन तूं हा तसोच ताका दवरूंक जाय कित्याक दॅट इज आवर हेरिटेज ओल्ड. आनी हे आदले पोर्तुगीज टायमार ते व्हाव केल्ले आहा आनी ते व्हाव वी शूड मेनटेन ताका व्हावाक डिस्टर्ब करूंक उपकारना कित्याक पासत ते व्हावाचेर आमकां उदक मेळटा सगळे बांय हांगा उदक वता. आदली आमी हांगा बंदारो बांदताले आनी हांगासर उदक आमच्या घरांनी वतालें पण आयज जो प्रोजेक्ट येत जाल्यार एक फर्स्ट ऑफ ऑल थंयसरली सगळी ग्रीनरी डिस्टर्ब जातली आनी उदकाचे आमकां खूब त्रास जातले. आसगांव ऑलरेडी वी आर इन अ ट्रबल फ्रॉम आसगांव. आमची बांयो आतां पावस पडटा तरी पण सुकलेली आहा. आतां तेजो उपाय कितें करपाक जाय गव्हर्मेंटाकूच विचारचें पडटलें. जस्ट लिटल ब्रीफ आमी अशें आयकलां की हो जो कलवट आसा हो जो व्हाळ आसा हो कनेक्टेड टू बागा आसा. What is the history behind this and how useful for the village? So this water right
Asagaon we has got a fountain which produce water from there. जोर आमी म्हणटा तेका आनी स्प्रिंग आनी जोरच्यान हें उदक येता ते आसगांव थान हे सगळे सुवातेर आमी वांयगण करताले आदी आनी आमी आतां हेका बंधारा बांदून दवरताले हांगासर आनी तसोच अंजून हो व्हाळ सारको हांगासरच्यान बागा पर्यंत सारको गेल्लो आसा आनी हेजे जो तो सायडीचे प्रोजेक्ट आहेत जाल्यार होल नॅचरल ब्युटी वील बी स्पॉयल्ड आनी सगळे ग्रीनरी वयतली आमची वॉट एवर इज देर. So this type of project should not be allowed at all. आमच्या मायकलान आनी अंकलान आमचे ब्रीफ केल्या आनी अंकलान जे ब्रीफ केला पळय ते तितून आमी म्हणपाचे तेज्या नॉलेजी प्रमाणे आमी खूपच ल्हान आसात. आमी तेजे नॉलेजीक आमी ते आमचे आतांची जी पिढी आहा पळय ती आमी तेजेर आमचें कांयच व्हडलें हें ना की तेंच्यांनी जेन्ना आपलो गांव असो जे आदी तेंच्यांनी सांबाळून दवरलो पळय आमचो गांव हो त्या जाणट्यांनी आतां इतको सांबाळून दवरलो आनी आयज आमी पळयता हे जे जनरेशन जे पळयता पळय हे एक वेगळेच लेवलचे वचून गेल्लेले आसा आनी आयज आमी हांगा खंय तरी आमी मायनॉरिटीन पडलेले आसा आनी हे जे बिल्डर लॉबी येता जावं बाकीचे आतां हे सगळे जे चल्ला पळय सगळे लोक गोंयभर लोक पळयतात आनी आमचो गांव हो आमी सदींच म्हणटा फुलांचो गांव ल्हानसो धाकटो आनी ही वॅली आमची आनी हे जे अंकलान जे सांगला पळय नॅचरल सोसायटी ते आतां हे व्हाळ जे आसा पळय थंयच्यान स्टार्ट जाला वळान वयरच्यान आनी हो डायरेक्ट बागा कनेक्टेड आसा दर्याक आमच्या आनी आख्खे गांवचें उदक जे एवढीन तेवढीन हे जावन तें उदक सगळें बारीक बारीक जे धाकटे धाकटे व्हाळ आसा पळय ते कनेक्ट हेच कन्वर्टात कनेक्ट जाले आसा. तशेंच आमच्या हो जो रोड आसा पळय सिमिलर हो रोड आसा बारीकसो तेजेर तो कल्वड आसा पळय तो आमकां जो आदी तेंच्यांनी बांदलो पळय तो आमकां तसोच जावं आनी तेजेर आमकां कितें मॉडिफिकेशन नाका आनी बारीक कितें एक्सटेंशन जाता ओके पण तेजे देगेच्यान जे आतां कल्वड करता हे जे भायले बिल्डर लॉबी येवन तेजे तो कल्वड करता म्हणजे आमचे नॅचरल सोर्स आहा जो नॅचरल जे आमचे तेंच्या आदी आमच्या जाणट्यांनी करून दवरलेले ते आयज तुमी तेजे खंय तरी डिस्टर्ब करतात आनी तेज्या खातीर कितलीं झाडां आनी आयज जर फाल्यां हो कल्वड जालो जाल्यार फाल्यां आमच्या गांवांत प्रॉब्लम जातलो. फाल्यां हांगाल्यान भुरगीं वयतलीं स्कूल आहा लागीं स्कुलांतल्या भुरग्यांक सुद्दां वचपाक डेंजर आसा हांगाल्यान भुरगीं वयतात हे उदक जे आसा पळय आमी हेज्या पयलीं सांगलेलें आसा की हे उदक रस्त्याच्या लेवलाक येता आनी हांगा बुट्टी येता. सो हे इतके इश्यूज फाल्यां फेस करतले आमचे लोक गांवचे लोक फेस करतले जावं फाल्यां आनी सरावंडींग लोक जे हांगाल्यान ट्रॅवल करतले तेवूय त्रासान पडटले. आमी हेज्या पयलीं आमी सांगलेलें आनी आतांय ते सांगता की आमी आमचे मिनिस्टराक सांगूंक सोदता WRD सांगूंक सोदता डिपार्टमेंटाक की तुमी जे ताका लायसन दितात जर तुमी दिल्ले ते तुमी रिवोक करचे कित्याक आमकां नाका हे कित्याक हे जर फाल्यां तुमी जर तांकां सपोर्ट करचे असले हेका जाल्यार तुमी आमच्या गांवची नाशाडी करपाक फर्स्ट तुमचो हें आसतलो कित्याक आमकां नाका की तुमी हांकां सपोर्ट केलेलो आनी तशें आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन मागता की हेजे जाता तितके बेगीन तुमी आमच्या कोर्टाचो तो मॅटर चालू आसा आमी सगळे सांगला आमच्या मायकलान पण आमी हांगा कोणाचे विरुद्ध ना आमकां जाय आमचे गांव प्रोटेक्ट जालेलो आमकां जाय आमची विलेज सेफ जालेली आमी खंयच्याच कोणाचेर अगेन्स्ट ना. तशेंच आमकां मायकलान आमचे ब्रीफ केले की हांव आतां तुमकां सांगता की आमी जेन्ना मिनिस्टराक मेळ्ळले सुभाष शिरोडकाराक जेन्ना आमी मेळ्ळले तेन्ना आमची MLA पंचायत बॉडी आनी आमचे गांवचे थोडे विलेजेस आसता तेका आमी तेज्या ऑफिसान वचून तेका मेळ्ळले तेन्ना तेणे आमकां एश्युरन्स दिलेले की आपूण तेजे रिवोक करतलो आनी तेजे ई काडलेलो थंय बसयलो आमच्या वांगडा आनी तेणी सांगलेलें की हे जे तुवें तेका दिलाय पळय खंयचे बेजार कितें तुमी वचून तेंच्यांनी पर्सनली येवन पळयलेलें हें आनी तेका सांगलेलें आमच्या गांवांतल्या लोकां फुडल्यान MLA फुडल्यान दिलाले लोबोच्या फुडल्यान की हो जो तुमी तेका NOC दिल्यात ती रिवोक करची म्हणून जाल्यार आयज 3 ते 4 म्हयने जाले 3 म्हयने जाले ऑलमोस्ट आयज पासून टील डेट आयज जुनाचो म्हयनो जालो जाल्यार आयज पासून ते रिवोक जाल्ले ना आनी खंय आनी तेका टेम्पररी सस्पेन्शन दिलां आतां. सो टेम्पररी सस्पेन्शन आमकां अशें दिसता की खंय तरी तेका एक कितें वाट दवरल्या बारीकशी आनी तिणी थंय ते वाटेसून तेजो आनी कसलो तरी वापर करपाचो आनी कसले कितें लॉ आनी कसले कितें हें करपाचें आनी थंय तो सेफ जावपाचो अशें तरी आमकां दिसता. आमी कोणाक ब्लेम करना हितून कित्याक की हे आमकां अशें दिसून दिल्यार आमी सांगता आनी आमकां जाय हो जो कल्वट जो आमी आमच्या गांवांत अशें येवंक जायना कित्याक हेका गांवाची आमच्या नाशाडी जातली आनी लोक सुद्दां फेस करतले. तशेंच हांव सगळे आमचे मिडियाक जावं बाकीचे आमचे जे गांवांतले लोक येयले पळय तांकांय थँक्यू म्हणटा कित्याक आमी सगळे मेळोन इतके आमी आयज वावरता आमच्या गांवा खातीर जाल्यार आमचे खंय तरी आमी जे इतके सॅक्रिफायसीस करता पळय ते खंय तरी भायर पडोंक जायना कित्याक आनी MLAक आमी एक रिक्वेस्ट करता तूं आमच्या गांवची MLA
तुका तुवें आमचे हे जे कितें चल्लां पळय तुका सगळे इश्यू खबर आहा कितें जाला कितें ना आमी तुका थरली सांगलेलें आसा खंय कितें जातलें कोण कितें जातलो कित्याक तूं आतां MLA आमची नेवीत हांगासर कलंगूटची MLA तूं थंयची तूं आतां गांवांत आमच्या हांगा तूं शिवोलेन जिखोन येयलेलें आसा आनी तुका कांय आमची आयडिया ना गांवाची म्हणून आमी तुका हाडून हांगा सांगलेलें की अशें आहा जाल्यार तुवें हेजेर भार घेवपाची गरज आसा आनी आमच्या गांवांतल्या लोकांक सांगूंक जाय न्हू हे दिल्ली लॉबी वांगडा कित्याक तुवें फाटीं स्टेटमेंट केलें की हे भायले आमचे नॅचरल बायो पिड्यार करता खंयचे डिझास्टर करता तूं सांगलेलें हांगासर आनी तिचो कसो सपोर्ट आसा तुमकां तेजो सपोर्ट म्हणजे आतां ती आमच्या वांगडा येयल्ली जेन्ना ते मिनिस्टर आमी मेळ्ळले पळय तेन्ना येयल्ली पण आमकां अशें दिसलें की ती आमकां बरो सपोर्ट गावतलो जावं आमचे सगळे सॉल्व जातलो इश्यू आमकां परत कोर्टाक वयचें पडचें ना जावं आनी कितें हे डेली जो आमी आतां आयज हांगा येवन रावलेले हे आमकां आनी करपाची गरज पडची ना अशें आमकां दिसलेलें पण अशें खंय तरी वेगळे वाटेन दिसूंक लागली ही आतां वेगळो ट्रेकार आसा की आयज आमी खंय तरी थंय सदींच वचून थंय आर्ग्यू करपाचें कोर्टाक वचपाचें जावं ते डिपार्टमेंटान वचपाचें हे सदींच आमचें चल्लेलें आहा आनी MLA आसतना आमची जर अशें आमकां वयचें पडटलें आमकां MLA हाडून निवडून फायदो कांयच ना शिवोलेन ह्या मागणें की आमकां प्रोजेक्टाक आसगांव सॅच्युरेट जालें हा प्रोजेक्ट आनी आमची संस्काय पिड्यार जाल्या म्हणून आमी मागता आमच्या WRD लागीं तुवें NOC दिवपाची न्हय आनी हे सगळे प्रोजेक्ट आमी बंद उडोवपाचे मेळिल्लें आसा हय WRDन हायकोर्टाक प्रोड्यूस केल्ली सो ती आमच्या कडेन तेजी मोबायलाचेर कॉपी आसा तेन्ना तेकाच लागून आमकां कळ्ळें जेन्ना कोर्टान पळय ती प्रोड्यूस केली WRDन तेन्ना त्याच विशयाचेर आमकां कळ्ळें की बाबा हेका टेम्पररी सस्पेन्शन दिलां म्हणून सो तेका लागून आयज आमी हांगा गांवच्या लोकांक कळयलें आनी तेका लागून आमी हांगासर येयले पंचायत बॉडी आनी मिनिस्टर जी आसा तुमची MLA आसा तिचो कसो तेको आसा ह्या कलवटाक लागून पळय कितें आसा पंचायत बॉडी गांवच्या लोकांक वांगडा रावली आसा कित्याक पंचायत बॉडीचे जे मेंबर आसा फूल पंचायत बॉडी हांगासरलीच आसा सो तेंकां बेजीक नॉलेज सगळी आसा कशें कितें उदकाचो फ्लो आनी कितें आनी जे MLAचे तूं म्हणटा MLA हांगा येयल्ली MLAन लोकांक एश्युरन्स दिलें आनी MLAन स्वता सांगलेले लोकांक की असले नाकाल्ले प्रोजेक्ट हांगा गांवांत येवंक जायना आनी हे असले कलवट हे बीन येवंक जायना आमची हेरिटेज खंय तरी डिस्ट्रॉयड जाता हें जाता तें जाता जर हे सगळे तूं विचार मांडून आमच्या प्रेस भावांक सांगलेले जाल्यार तेजेर तूं आयज ठाम कित्याक ना हो आमचो पयलो प्रश्न तुका कित्याक तूं जर ठाम आसा जाल्यार तुवें खंय तरी भार घेवंक जाय आनी तुवें फॉलोअप करपाक जाय WRD मिनिस्टराक सांगपाक जाय टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक लोक मागता लोक कितें म्हणटा लोक पर्मनंट मागता न्हू लोक मागता पर्मनंट तेजें हें रिवोक करचें म्हणून सो आमचो MLAकूय रिक्वेस्ट आसा की तुवेंय भार घेवचो आनी प्रत्येक फावट जाता इतले लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवचें आनी तुका जाय जाल्यार आमचो लोक सगळो येवपाक रेडी आसा परतून एकदां WRD मिनिस्टराक मेळुया आनी ताका सांगया की बाबा हांगासर हें पळय कितें जालें जाल्यार हितून आख्खे गांवची नशाळी जातली आनी आमकां जाय तुवें हेजेर भार घेतलो आनी WRD मिनिस्टराक सांगलेलें की तेजेर रिवोक करचें म्हणून